तुमकां जर तुमची विश मॅनिफेस्ट करपाची ना जाल्यार आयची रेमेडी करूं नाका. आयज आसा पौर्णिमा, ती सुद्दां मार्गशिर्षची पौर्णिमा आनी वर्साची लास्ट पौर्णिमा. सो ही पौर्णिमा कित्याक इम्पॉर्टंट आसा तर आयज गजकेसरी योग आसा म्हणून हो दीस खूब ऑस्पिशियस जाता. करपाचें कितें तर ग्लासान उदक घेवपाचें आनी तें उदक चंद्राच्या किरणांनी दवरपाचें. आपली विश मनांतल्या मनान म्हणपाची आनी जशें इमॅजिन करपाचें की जशी चंद्राची जी किरणां आसात ती त्या उदकान येतात आनी आपली विश मॅनिफेस्ट जाता अशी म्हणून. अशें इमॅजिन करून तें जें उदक आसा तें आपूण पिवप. ही रेमेडी ट्राय करात आनी पळयात, बट लक्षांत दवरात की तुमचे एफर्ट्सूय इक्वली इम्पॉर्टंट आसा. सो कोण कोण ही रेमेडी करतले तें म्हाका कमेंट्सान सांगात, हांव तर करतलें. हांव नयन रेवडकर, न्युमरोलॉजी एंड वास्तू कन्सल्टंट, हेल्पिंग पीपल बिकम देयर बेस्ट वर्जन्स.